गोवा 365च्या आयच्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार हांव भक्ती पै बाळगी पळयात आयच्यो खबरो विस्तारान. कळंगूट गांवांतलो सोशल एक्टिव्हिस्ट रॉय फेर्नांडीसाचेर जाल्ल्या जीव घेवपी हल्ल्यावेल्यान कळंगूटे राजकारण बरेंच तापलां. थळावो आमदार मायकल लोबो आनी भाजपाच्या कार्यकर्त्यांनी ताका बरोच बडयला असो आरोप करीत काँग्रेसीन मायकलाक उजरावन काडला. तर मायकल म्हणटा हे भानगडीत ताचो कांयच वांटो ना. रॉय फर्नांडीसान कळंगुटे चलिल्ल्या बेकायदेशीर बांदकामाचेर आवाज काडिल्लो. ताचो व्हॉट्सॅपार एक पोस्ट व्हायरल जातकीत कांय जाणांनी ताका भरपूर बडयलो. रॉयाचे तकलेक बरोच मार लागला आनी तो हॉस्पिटलांत एडमीट आसा. मायकलान म्हाका धुला अशें ताणें स्पश्ट आरोप केला. Good afternoon, my brothers and sisters in Kalangut constituency. I have been attacked. I have been attacked by a group of goons who have been exposing on the Kalangut constituency and other channels. These people are affiliated to Michael Lobo. This is the lobby, the builders lobby, which wants to rape our country, to rape our state of Goa, cut the hills, destroy the trees. And Michael Lobo is talking about revolution. Is this the revolution? They blocked me on the Vella Kanka road when I was coming with my friend Manu. The two cars, they put it across. They had already beaten up my boy who's working at my resort, and they put him in the car, kidnapped him and brought him to me. When I came out of the car, I asked Rohan, what's your problem? Why have you stopped me? And why do you all need 7 people to attack us with rods and sticks and knives? Why do you all need to attack us with these instruments? We have nothing in our hand. When Rohan told me, why you are interfering with Michael's constituency? What you got to do with Michael? And why you are interfering with me? And what you have to do with the hill cutting? Saying that, they started assaulting me. ह्या फाटभुंयेर कळंगूटचो आदलो आमदार आग्नेल फर्नांडीस आनी आदलो सरपंच जोजफ सिक्वेरा 4 वर्सांनी एकठांय आयल्यात. तांणी दोगांनी मेळोन मायकल आनी भाजपाचेर टिकेचे बाण सोडल्यात. हे सो कॉल्ड MLAs or so called of the कितें म्हणटा ताका तो आपणाकूच म्हणटा तो विजनरी लिडर रायट. तो कितें म्हणटा की सगळे आपणाच्या अंडर येवंक जाय म्हणून. तशें जावचें ना. लोक जागो आसा. आयज आमकां कितें जाल्लें आहा की जेन्ना ODP जाल्लो, जेन्ना PDA जाली, तेन्ना हेणें बॅकडोर एंट्री मारली भितर आनी हे सगळें अर्बनायजेशन करपाक ही चाल केलेली. आनी आयज म्हाका दिसता जवळ जवळ कालांगुटान दोंगर कातरलेले आहा, शेतांनी बिल्डिंगां बांदलेली आसा. कोणाच्या कुस्तार? हो आमचो तो विजनरी लिडर म्हणटा तो आपणाकूच म्हणटा. हांव म्हणना, हो आपणाकूच म्हणटा विजनरी म्हणून. कसलें विजन तुजें? शेतां पुरपाचें, दोंगर कातरपाचें, दोंगरार बिल्डिंगां एप्रूव करपाची, हें तुजें विजन? आयज अर्बनायजेशन हाडलें तेणें. कित्याक? आपणाच्या स्वार्थाक लागून आनी कोणाच्या न्हू. आपणाचें जें कितें आहा तें आपूण सादयतलो आनी हांगासरलो कालांगूटचो पोड काडटलो म्हणून. आयज एकूच सांगूंक सोदता ताका की ह्या लोकांचेर तूं अत्याचार करनाकाय. रॉय फेर्नांडीस जो एक्टीव आसलो आमच्या हेजेर, आमच्या WhatsApp ग्रुपाचेर, ताका लागून ताका अटॅक केलो. Systematically, through PDA, through ODP, and it was sought to be destroyed more by this making Kalangut urban. Congress party has always been fighting against this. आम्ही स्वतः झगडल्या आणि काँग्रेस पार्टी बरोबर इन कालांगूट लॉट ऑफ NGOs and citizens group जे आमचे वांगडा झगडटा आमची कोंगूटची विलेज राखपाक. इट इज नॉट ओनली कालांगूट. In fact, after the NGPDA came with Michael Lobo as the chairman, the whole of North Goa has been destroyed. South Goa also they are destroying, and there are people fighting in South Goa also. I believe that anybody from any part of Goa, if they are fighting to save any place in Goa, should be welcome. Unlike Michael Lobo, who thinks that people with Portuguese passport or people who are working in London, US, they got no right to fight for Goa. तो सांगता न्हू कोणा कडेन पुर्तुगेज पासपोर्ट आहा तांकां दिरेत ना म्हणून हांगा उलोवपाक गोंयचे खातीर.
आयज खूब लोक इंग्लंडाक आसूं आनी खंयसर आसूं गोंयचे पासून झगडटा. हितूंतलो एकलो रॉय फेर्नांडीस म्हणून हालींच एक लास्ट 2 weeks इज व्हेरी वॉसिफरस एगेन्स्ट दीस अर्बनायझेशन ऑफ कालंगूट. हे कालंगूट अर्बन टॅग घालो. There is big land mafia, interstate land mafia that is operating in Goa. And the godfather is Michael Lobo of this land mafia. So Roy Lobo, आमचे सगळे विलेज WhatsApp ग्रुप पळय आहा तेचेर आमकां सपोर्ट करतालो along with this citizens group. Mostly people from the north and there are few people from the south as well. दुसरे वटेन सगळे आरोप भायरात. मायकल म्हणटा आपूण रॉयाक वळखना, हांव ताका कित्याक म्हूण मारतलो. आयकात मायकलाक. This is nothing but to misguide the people of Kalangut constituency that Michael Lobo is involved in some fights, that also in Anjuna, and in my direction he is being hit. This is all wrong. I strongly condemn the attack on Roy Fernandez and others, and let the police investigate and let the truth come out. And I want Roy also to keep hand on his conscience and talk whether I am involved in this. Why should I be involved? For what reason? For what reason I should hit Roy? We never hit anybody. And if anybody talks about hitting somebody else, I am the first guy who says, Baba, don't take law in your hand, don't try to hit anybody. गोवा 365 खातीर कोंगूटच्यान संदीप कामुलकार. वातावरण बदलाक लागून नव्या आव्हानाक तोंड दिवचें पडटा. वातावरणाच्या समतोलांत झाडाची भूमिका खूब महत्वाची आसता. देखून दर एका मनशान दर वर्सा 10 तरी झाडां रोवची. उपरांत संरक्षक संतोष फडतेन सांगलें. रान महोत्सवा निमतान बांदोडे पंचायतीन लोकांक रोपां वाटलीं. ह्या वेळार संतोष फडते उलयतालो. हे कार्यावळीक बांदोडेचो सरपंच राजेश नायक आणि आमदार सुदीन ढवळीकार हजर आशिल्ले. वन महोत्सवाच्या निमित्तान झाडांचें वितरण करतात. हाचो मेन उद्देश म्हणजे लोकां मदीं जागृती करपाक तांच्या मदीं की झाडाचें म्हत्व कितें तें. हाजेर जाल्यार प्रत्येकाक अशी विनंती आसा की प्रत्येकान कमीत कमी 5 ते 10 झाडां प्रत्येक वर्सा आपूण रावता त्या परिसरांत किंवा थंय जागो खाली आसा थंय लावची. हाचो म्हणजे आमच्या वातावरणान आतां प्रत्येक दिसा बदल जायत आसा. दिसान दीस गरमी वाडत आसा. वातावरण हवामान बदल जायत आसा. सो त्या खातीर तुमी सगळ्यांनी ह्या आमी जो उपक्रम घेतला गोवा वन खात्यान की ह्या वर्सा आमी 5 लाख झाडांचें वितरण करतले. हें आमचें टार्गेट आसा ह्या वर्साचें. हांव उत्तर गोवा विभागा मार्फत आमी सगळ्यो जितल्यो उत्तर गोवा जितल्यो पंचायती आसा त्यो सगळ्या पंचायतींनी आमी प्रत्येक पंचायती मार्फत झाडांचें वितरण करतले. तेजो तुमी सगळ्या लोकांनी लाभ घेवचो. तशेंच ह्या वर्सा आमी एक नवीन उपक्रम घेतला की पयलीं कितें जातालें कोणूय झाड लायलें की ताका मारपाक व्हडलें परमिशन कार्ड मागीर फॉरेस्टान 10-15 फावटी पावटी मार. तें आतां तुमचें कमी जातलें. तुमी ह्या फुडें जर आपणाच्या जागेर कितें झाडां लायतलीं जाल्यार ते झाडेचो तुमी ऑनलायन रजिस्ट्रेशन करपाचें आमचे कडेन. आमी 4 जुनाक ती नवीन हे स्कीम सुरू केल्ली आसा. ती झाडां लायली काय तुमी आमचे कडेन रजिस्ट्रेशन करप ऑनलायन. खंय वचपाची गरज ना. ऑनलायन रजिस्ट्रेशन करतकूच तुमी 5 वर्सां नंतर तुमी स्वताचें झाड एकूय कसलोच परवानो नासतना मारूंक शकतले. सो ह्या संदीचो लाभ घेवन तुमची जर जमीन बीन खंय आसा तर तुमी थंयसर लागवड करपाची आनी आमकां तें एक ऑनलायन रजिस्ट्रेशन करून इन्फॉर्म करपाचें. आनी तुमकां जेन्ना 5 वर्सां नंतर समज तुमकां ती झाडां मारपाची आसा जाल्यार ऑनलायनूच तुमकां परमिशन मेळटलें. तितून तुमकां खंयच त्रास काडपाची गरज ना. सो गोवा सरकारान वन खात्या मार्फत ही 4 जुनाक लॉन्च केल्ली आसा. तेजो तुमी पुरेपूर फायदो घेवचो. बांदोडा पंचायतीक हे मशीन दिता आनी हाचे फुडें बांदोड्या जर कोणाकूय ताची गरज पडली जाल्यार सरपंच आनी आमचे जे पंच उपसरपंच आसा तांकां मेळचें आनी तांणी तुमचें घर किंवा तुमचो रूम ह्या घरांत कोवीड पसरला तें जर सॅनिटायज करपाक जाय किंवा शेजारी बाजारी कोणाकूय सॅनिटायज करपाक जाय जाल्यार पंचायत ताची जबाबदारी घेतली आनी तें काम आमी स्वता पंचायती मार्फत करून दिता. की वर्सान म्हणजे कोणू ट्रेनिंग वापरता बरेच डिफरंट वरायटीचे झाडां
आमकां हांगा प्रोवायड केल्या आनी गांवांक वाडपा खातीर वर्साक आमी चडशे झाडाचे रोपे हे करताले आनी हे फावटी मातशें डिफरंट आहा आनी म्हाकाय तें पळोवन बरें दिसलें आनी तेजी लागवड जर आमी करतले जाल्यार आमी लावन फायदो फक्त एक लायलें झाड आनी आमी सायडीक चल्ले इतली करून आमी तेजो तें झाड व्हडलें खायना एटलिस्ट ते 3 ते 4 वर्सां त्या झाडाची भुरग्या भशेन कुयदाद घेवप हिवूय गरजेची आसा सो तुमचे कडेन हांव सगळ्या कडेन मागतां की ती झाडां जी तुमी व्हरतले तेंची खरेंच एक 3 वर्सां जरी तुमी कुयदाद घेयात 3 नंतर ते 5 वर्सां नंतर तुमकां तेजो फळ मेळटलें. गोवा 365 खातीर बांदोडेच्यान कृष्णा नायक. गोंयांत कोरोना संक्रमणाचें प्रमाण दिसान दीस उणें जायत आसा. फाटल्या 24 वरांत कोरोनाचे 253 नवे दुयेंती सांपडले. 2.5 म्हयन्या उपरांतचो हो सगळ्यांत उणो आंकडो. फाटल्या 2.5 म्हयन्यांत दर दिसा 500 परस चड दुयेंती मेळटाले. दुयेंतीक मरण येवपाचें सत्र मात सुरूच आसा. काल 9 दुयेंतीक मरण आयिल्ल्यान आतां मेरेन कोरोनाचे 2936 बळी गेल्यात. सोमारा फक्त 1695 चांचण्यो जाल्यो. हेका लागून दुयेंती मेळपाचें प्रमाण 14.92% आसा. काल 253 दुयेंती मेळ्ळे जाल्यार 720 दुयेंती बरे जाले. दुयेंती बरे जावपाचें प्रमाण 95.49% आसा. काल 36 दुयेंतींक हॉस्पिटलांत दाखल केले जाल्यार 57 दुयेंतींक हॉस्पिटलांतल्यान डिस्चार्ज दिलो. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. सेन्वी पिरिसाक रस्त्याचेर आडावन जाल्ली मारबडय गोंयांत कायदो आनी वेवस्था सारकी ना हें दाखोवन दिता. कायदो आनी वेवस्था सारकी आसत जाल्यार गृहमंत्र्यान ह्या तरणाट्याक न्याय दिवचो. आम आदमी पार्टीची फुडारी प्रतिमा कुतिनोन मागला. जामिनाचेर भायर आशिल्ले गुन्यांवकारी दिसा उजवाडा एका गोंयकार तरणाट्याचेर हल्लो करतात. हें चल्लां कितें? प्रतिमान तिडकीचो प्रस्न विचारला. पळयात ती कितें म्हणटा ती. आमी आयज आसा सेन्वी पिरिसा कडेन आमी मेळपाक हॉस्पिशियो हॉस्पिटलांत आयिल्ली आसा आनी आय वूड लायक टू ब्रिंग टू युअर नोटीस आय वूड वॉन्ट यू ऑल टू सी. हें पळयात काल तो हल्लो जो जाल्लो आसा ताजे तकलेक जी कोयती मारिल्ली आसा ताका पोंत पडिल्ली आसा पळय ही त्या आयर्न रॉड आनी कोयतीन ताका हल्लो केला. हें पळयात ताका स्टिचीस पडिल्ली आसा आनी ह्या पांयाक ताका पळयात हो पांय ताजो डॅमेज केल्लो आसा. म्हाका आतां बाबान सांगलां तशें त्या आयर्न रॉडा बरोबर खंय वेल्डिंग करून खंय एडिशनल खंय रॉड्स आनी किडे घातिल्ले सो ताजेर ताका डॅमेज केला. आनी जशें आमी आतां ऑथॉरिटीजा कडेन उलयलां आमकां खबर मेळ्ळें ते भाशेन ताका खंय तो माल डॅमेज जाल्लो आसा. ताच्या शिराक तुका माल पडिल्लो आसा. ताच्या पांयाक खंय होल जाल्ली आसा आनी डॉक्टर्स आर सेयींग दॅट दीस मायट गो फॉर ही मायट हॅव टू गो फॉर अ सर्जरी. सो यू टेल मी नाव हे आतां दादागिरी केल्या जे त्या भुरग्यांनी जे रावतात फकीरबांदा मडगांव ते अयूब सय्यद हू इज अ हिस्ट्री शीटर हेज टोल्ड बाय द SP सुप्रिंटेंडंट पुलीस एस्टडी हू इज अ हिस्ट्री शीटर हू हेज गॉट मेनी केसीस. ताणी जो हल्लो केल्लो आसा ह्या भुरग्याक आतां म्हाका सांग ह्या बाबड्याक इनोसंट आमच्या नाविलीच्या देलगोना जो रावता सेन्वी पिरीस जो व्हडलो पूत जावन आसा आवय बापायचो जो रिटायर्ड पेरंट्साचो हू वॉज द सोल ब्रेड ओनर ऑफ द फॅमिली. आतां तेणे करपाचें कितें नाव इन दीस पॅन्डेमीक टायम हांव मागतां CM प्रमोद सावंताक हांव अपील करतां बाब CM प्रमोद सावंताक that you are the home minister, you are the home minister of Goa and can make out that law and order has been collapsed. बाब CM प्रमोद सावंत आयज पॅन्डेमीक चालू आसा तुवें कर्फ्यू लायल्लो आसा वो कसलो कर्फ्यू तुजो जेन्ना भुरगे ओपनली गाडी आडावन रस्त्यार बसून सोरो पितात आनी आमच्या गोंयच्या भुरग्यांक त्रास करतात ते. आतां म्हाका खबर मेळ्ळ्या त्या भाशेन अयूब सय्यदा बरोबर तो दुसरो जे अटॅक केला तो भुरग्याचें नांव खंय अनिल आनी तो अनिल म्हणटा तोय गोंयचो न्ही खंय तो खंयचो खंय UP वो बिहाराचो. UP बिहार एक असले जाताले आतां UP आनी बिहाराचे लोक येवन आमचे गोंयच्या भुरग्यांक समज हल्ले करतले अटॅक करतले जाल्यार गोंयाक आनी अर्थ कितें उरला. हांव खारेपासून शिवडे बायपासान घरा वयतालो सो दोग जाण भुरगे वायट झॅन घेवन रस्त्यार मदें गाडी बंद करून ब्लॉक करून रस्तो कोण एकल्या सायडीक पॅसेंजरा कडेन उलयताले सो हांवें हॉर्न मारलो तर सायडीक सोन्ना
सायडीसान मुखार गेलो कित्याक दुसरे सायडीन वाट ब्लॉक जाली म्हणजे लोक चोळून येतलो. सो लेफ्ट सायड म्हाका वचून मातसो रायट सायड गेलो ड्रायव्हर होता आनी तेका कडेन चाललें. बाबा तुका हांव हॉर्न मारता रे गाडी रस्तो ब्लॉक लोकांक त्रास कित्याक करता सायडीन कित्याक चलना काय जालें. इतलें चाललें कळून आनी हांव तें म्हाका वोस मारलें तोड उरलें लागलो वोस मारलें हांव गेलो मुखार गेलो आनी एक घरा कडेन म्हाका गाडी हांवें तेंकयली सारकी गाडी हांवें तेंकयली आनी म्हाका ब्लॉक केलो रस्तो आनी असो बायकावर देंवन हांव मुखार सरलो आनी चल बाबा कितें जालें मुखार म्हणजे हात गायलो हात घाल तेजे म्हाका मारपाक लागलो कसो हांवें ताका धोलो अशें पडलो हात माल तसोची आनी माल तसो कोण एकलो सायडीन भुरगो आनी ते सारके टायट आहले सारके आनी दुसरो आहलो ताणें सारको टायट लागलो मोठो आहलो तो सारको टायट आहलो. सो आनी एक सायडीन भुरगो आहलो तेणें सांगलें बाबा सोड म्हूण फेस्तां करपा नाका तें वच तुमकां सोड. सो हांव तांकां सोडलें तसो गाडीन तो यनू कोण म्हणटा तो भुरगो गाडयेन गेलो एक स्वॉड काडली पळय तो आनी एक रॉड काडलो आनी रॉडाक पॉयंटेड एक्स्ट्रा पार्ट फिक्स केला वेल्डींग मान तशें करून रॉड केला रेडी केला तेणी. सो पयलीं म्हणजे तकलेक कोयती मारली तशी दुसरो भुरगो दुसरो येयलो आनी तेणें म्हणजे पांयान रॉड मारलो पांयान 2 रॉड मारले तशें बसलो आनी बसलो तसोच हांव बॉम्ब मारपाक लागलो कित्याक आमकां पेन हेंकोवपाक जाली बॉम्ब मारले तशें ते धांवले गाडी स्टार्ट मार. हांव प्लीज CMआर रिक्वेस्ट करपाक सोदता सर वी आर नॉट सेफ इन आवर ओन लँड इन आवर ओन होम. वॉच तो जो मुगे मिसीजेक आनी आमकां सगळ्या मारपाक येयलो कोयते हाडूं सुरी हाडूं आमकां तेजे म्हणटा वच तो आयूब तो आनी होय आसलो तेजे बारा हेजेय नांव हांवें कंप्लेनाचेर घायलो आहा कासीम म्हूण. सो तेंगे गट्स एटिट्यूडाची कोटा म्हणल्यार तेंकां कोणाची भिरांत ना जाल्यार हांव अपील कोता CMआ कडेन म्हणजे प्रमोद सावंता कडेन हो लॉ एंड ऑर्डर मातशें मेनटेन करचो आनी आमचे हो सिवीक भाव आहा आयज तेका जस्टीस दिवपाक. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकर. गोंयच्या रस्त्यांची फाटली 4-5 वर्सां जाल्ली अवतिकाय शिवसेनेच्यान सोंसूं नजो जाल्या देखून गोंय शिवसेनेन आव्हान दिलां. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत PWD मिनिस्टर दीपक पावसकर आनी येरादारी मंत्री मॉविन गुदिनोन तिगांनीच स्वता गाडी चलयत म्हापशेचो ग्रीन पार्क ते पत्रादेवी मेरेनचो प्रवास करचो. गोंयचें रस्तो पुराण तशें व्हडलें आसा कितलेंय पारायण केलें तरी सोंपून सोंपना परत वाचचें पडटा. कालच गोवा 365 पणजी वाठारांतली येरादारीची अवतिकाय दाखयल्ली. आयज शिवसेनेन पणजे आपलेच नेम मोडून सरकारान चलयले रस्त्यांचें काम वाहनांची गचमुड्डी आनी लोकांचे जावपी हाल ह्या विशया वयल्यान सरकाराक उजरावन काडला. पळयात जितेश कामत कितें म्हणटा तो. आज आमी जर पळयत हांव सकाळी पणजे येतना हांवें पळयलें की थंय रोडाचें काम चालू आसा. येदो व्हडलो पावस पडटा आनी भर पावसान थंय रस्ते खणप चालू आसा. एक्चुअली कलेक्टराची ऑर्डर आसा की जुना उपरांत कसलेंच खोदकाम हें करूंक जायना. एक्सकेवेशन वर्क जे आसा ते पावसा पयलीं सोंपोवंक जाय ताज्या उपरांत रस्ते खणूंक मेळना. तरी आसतना ताजें वायलेशन करून आज थंय रस्ते खणप चालू आसा. पणजे भितर येता इतले ट्रॅफिक येदो व्हडलो पावस आयज सकाळच्यान पावस चालू जाल्लो आसा मदीं मातसो थांबिल्लो पूण आतां सांजचो जर आमी पावस पळयत जाल्यार म्हाका दिसता ते रांगो लागतल्यो. भयंकर ट्रॅफिक जॅम अशें जावपाचें आसा. लोकांक कोणाक बेगीन पावपाचें आसता खूब कितें लोकांची कामां आसता कारण इतले दीस पूर्ण 5 मेरेन लॉकडावन आशिल्लें. आयच्यान लॉकडावन खंय तरी शिथील केल्लें आसा आनी ताज्या खातीर लोकांक जी कामां अडकून उरयल्लीं आसा ताज्या खातीर खंय तरी पावपाचें आसता म्हणून आज रोडार सुद्दां गाडयो चड आसा. अशा परिस्थितीन येद्या भर पावसान गव्हर्मेंट स्वताचेच रूल म्हणून हांगा रस्ते खणटा. हांव ह्या जें काम चल्लां आनी गव्हर्मेंटाचो निशेध करता शिवसेने मार्फत आनी हांव सांगूंक सोदतां की तें जें काम आसा तें बेगींतल्या बेगीन कितें तें मिटया आनी लोकांक रस्तो खुलो करा. हायवेचें काम चालू आसा 4 लेनिंगाचें. आमी थंय जर पळयत जाल्यार जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो इतलो बेजबाबदारपणा करता आनी पूर्ण ऑथॉरिटी म्हणजे कॉन्ट्रॅक्टराकूच आमी एकल्याक दोश दिवंक शकना जाल्यार ताज्या वयर जी ऑथॉरिटी आसा PWDची जी ते काम पळयता हांव नकळो तांणी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक इतली सूट कित्याक दिल्ली आसा की आज लोकांच्या जिवा कडेन तो खेळटा अशी परिस्थिती आज उपस्थित जाल्ली आसा. ही ह्याच पावसान न्ही तर हाज्या पयलीं सुद्दां 4 वर्सां जालीं आमी आवाज उठयता ह्या प्रश्नाचेर पुणून व्हडलें कांयच जाल्लें दिसना. हाज्या पयलीं सुद्दां आमी एकदां PWDचो जो AE आशिल्लो एसिस्टंट इंजिनियर कोलवाळे बसता फॉर हायवेज ताका आमी घेराव घाल्लो. तेन्ना ताका घेराव घालतच खंय तरी मागीर ताणी ते होडके बिडके पडिल्ले ते कॉन्क्रीट घाले आनी थोडे कडेन सायनबोर्ड्स लायले. ताज्या उपरांत आतां हे सतत 3-4 वर्सां काम जें चालू आसा ताका कोणूच वाली ना असो दिसता.
सगळे कडेन आमी पळयत जाल्यार जाय तशें काम करप चालू आसा. हांव मुद्दम कित्याक जाता कित्याक थंय एक्सिडेंट जाता, लोक थंय मरता. इट हॅज बिकम अ डेथ ट्रॅप. म्हणजे थंय एक मरपा खातीरूच तो ट्रॅप केला काय अशें दिसता ते सगळे गजाली पळयत जाल्यार. हांव लेटर बरयला चीफ इंजिनियराक जे दिवपाचो आसा नॅशनल हायवेज. तातूंत हांवें मेन्शन केल्लें आसा की हॉटेल ग्रीन पार्क म्हणजे स्पेशली हो नॉर्थाचो जो बेल्ट आसा हॉटेल ग्रीन पार्क ते पत्रादेवी ह्या मेरेन हांव मागणी करता सर्वप्रथम की चीफ मिनिस्टर, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर आनी PWD मिनिस्टर आनी तिगायनी भर पावसान गाडी घेवची सेल्फ ड्रिवन ड्रायव्हराक घेवन न्ही. तुमी गाडी चलया आनी म्हणजे ग्रीन पार्का कडल्यान पत्रादेवी वता. तुमकां घडले थंय कितें कितें प्रॉब्लम आसा ते म्हाका दिसता घडयेक तुमी थंय पडूंक शकता एका मणक्यान. अशी परिस्थिती थंय आसा. थंय जर पळयत खंयच सायनेजीस बरोबर लायल्यो ना. जे डायव्हर्जनाचे बोर्ड आसता ते कशाय पद्दतीन लायल्ले आसा म्हणजे ते तुका दिश्टीच पडना. म्हणजे फ्रॉम लॉंग डिस्टन्स तुका ते बोर्ड दिसना आनी लागीं येतकच तुका कळटा की थंय बाबा रोड सोंपला आनी थंय होणको आसा. थंय बॅरिकेडिंग केल्लें ना. कशाच प्रकारचे जे सेफ्टी मेजर्स आसा ते थंय पाळिल्ले ना. अंधाधुंद प्रकारे हे काम चलिल्लें आसा. हाज्या उपरांत आमी एकदां PWDनूय चीफ इंजिनियराक मेळिल्ले. ताकाय तेन्ना आमी सांगिल्लें की बाबा थंय बोर्ड लाया, लोक थंय मरता कितले, पडटात, एक्सिडेंट सेल्फ एक्सिडेंट जाता. मागीर तांणी कोणा कडेन पळप. म्हणजे गोंय राज्यान आज अशें चालू आसा की गोंयकार जो आसा एक मनीस आसा तांकां किंमत उरिल्ली ना तांच्या दृश्टीन. पेडण्यातलो समाजबाबरूपी सुभाष केरकरान हालींच मुंबय वचून महाराष्ट्राचो मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरेची हजेरेत शिवसेनेत प्रवेश मेळयलो. मंगळारा गोंय विभागान ताका गोंय शिवसेनेचो उपाध्यक्ष म्हणून नियुक्तीपत्र भेटयलें. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान इर्शाद शेख. फायनल वर्साच्यो डिप्लोमा परीक्षा ऑनलायन घेवच्यो NSUIन मागला. विद्यार्थी अजूनय कोरोनाच्या दुसऱ्या ल्हारांतल्यान बरे जावंक ना. थोडे हॉस्पिटलांनी एडमीट आसात जाल्यार थोडे आपल्या आवय बापाय बरोबर हॉस्पिटलांत रावन तांची काळजी घेतात. ताका लागून ह्यो परीक्षा ऑनलायन करच्यो ही मागणी घेवन NSUIचे कार्यकर्त्यांनी तांत्रीक शिक्षण बोर्डा कडेन मोर्चा व्हेलो. बोर्डाचो सेक्रेटरी म्हणटा तांच्या मागण्यांचेर विचार करतले. Along with all the affected diploma students, आमी आज DT डायरेक्टराक मेळपाक आयिल्ले and we have met the secretary of director of technical education board and we have demanded that exam of final year students of diploma should be conducted in online mode. ताका आनी काय ऑप्शनूच ना, ऑनलायन मोड कंडक्ट करूंकूच जाय. बिकॉज इफ यू गो टू सी सेकंड वेवान गोवाक खूब त्रास जालेलो आहा. लोक बी बेडा खातीर ऑक्सिजना खातीर मेल्लेले आहा. सो वी डोंट वॉन्ट दीस सिच्युएशन टू कम वन्स अगेन. एंड एज ऑफ नाव स्टुडंट्स जे आसा गोंयभर आनी लोक जे अजून ते रिकवर जावंक ना सेकंड वेव पासून. अजून भुरगे जे आहा दे आर पॉझिटिव्ह, दे आर इन होम क्वॉरंटायन. फ्यू स्टुडंट्स आर विथ देयर पेरंट्स इन हॉस्पिटल, पेरंट्स तेंचे एडमिटेड आहा म्हणून. फ्यू स्टुडंट्स हॅव लॉस्ट वन ऑफ द पेरंट. And students with the youth, they 22 years, 19 years old, 20 years old, they have lost life because of COVID-19. And in this situation, DT conduct karun the exam offline mode. I don't know why DT is so arrogant. Last year also they did the same thing. They have conducted all offline exams. So because of this, we have come here today. And if you go to see yesterday, Goa University, we met the registrar of Goa University to demanding that all the final year exams should be in online mode. And तांच्यांनी एक बरो डिसिजन घेतला that undergraduate, BCom असो, BSc असो, तांची एक्झामी ऑनलायन जातली म्हणून. ऑल्सो इंजिनियरिंग एक्झाम, द डिग्री कोर्स, ह्या एक्झाम विल बी कंडक्टेड इन ऑनलायन मोड. द आर्किटेक्चर एक्झाम विल बी कंडक्टेड इन ऑनलायन मोड. द लॉ कॉलेज, द लॉ स्टुडंट, ह्या एक्झाम विल बी कंडक्टेड इन ऑनलायन मोड. And all the other courses in Goa, the exams are conducted in online mode. Why only diploma exams are conducted in offline mode? हे प्रश्न घेऊन आम्ही ताका मेळपाक आयिल्ले हांगा. आणि तेणे आमकां सांगला that 10 days prior तांची बोर्ड मिटींग जातली, बोर्ड मिटींग. त्या बोर्ड मिटींगान हे इश्यू ते डिस्कस करतले and they will come with the solution. And we are asking the CM, where is CM? As the education minister तो खंय आसा, तो न्हिदलाय काय? He as the education minister should play his role
of an education minister, and he should come and he should solve this issue in the interest of the students. हे सगळे स्टुडंट्सांक तेका लागता. He is an education minister. He is not even replying his email. If you go and check his email box, तांचे हजारांनी ईमेलान भरले आसतले स्टुडंट्साचे ईमेल. Not even one email his address. तो खंय न्हिदलेला. आमी मागता सीएमा कडेन तूं यो आनी मेळ डायरेक्टराक बोर्ड तेजी बोर्ड मिटींग जातली तांकां सांग की एग्जाम ही ऑनलायन जावंक जाय म्हणून. मागणी कितें आहा Sir, all university are going online exam. They are saying that why only this department is going offline. So how you do? See, university is an examining body. Okay. Likewise, Board of Technical Education is also an examining body. So if university takes a decision, one decision, it is not proposed that the Board of Technical Education could take the same decision. That could be a variation. गोंयच्या कांय वाठारांनी कांय वरां खातीर कमी अदीक प्रमाणात पावस पडटलो. मदीं मदीं पावस नेट धरतलो. कांय वाठारांनी जाल्यार पावस गडगड आनी जोगला मारीत घालून घेतलो. पावसा बरोबर 30 ते 40 किलोमीटर वेगान वारें व्हांवतलें. हवामान खात्यान अदमास उक्तायला. आनी आयचें हें खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया परत फाल्यां ह्याच वेळार मोग आसचो.